राज्यातल्या काही वाठारात पावसाचो नेट दिसपाक लागला। जायते कडेन झाडां कोसळ्ळ्यात, उदक तुंबले, तशेंच नीव वाड्यार घराच्या छप्पराचो एक भाग कोसळपाची घडणूक मुखार आयला। बरे म्हण बरे हे घडणुकेत कोणाक दुखापत जावंक ना। घराच्या छप्पराचो एक भाग कोसळपाच्या वेळार फामिली थोडक्यात वाटावली। हे घडणुके उपरांत वास्कोचो आमदार थळार भेट दिवन फामिलीक इबाडिल्ल्या घराची दुरुस्ती करपा खातीर गरजेची सगळी मजत मेळटली अशें आश्वासन दिले। हे छप्पर कोसळपाचे कारण अजून मुखार आयले ना, पूण ह्या घडणुकेक लागून लोकांमदी भिरांत पातळ्ळा। एक राती घर कोसळ्ळें, ऑटोमॅटीक न्हिदले आसतना 12:30 सुमार तेंचे घर कोसळ्ळें। कांय कोणाची जिवीतहानी अशी कांय जावंक ना, एक बरी गोष्ट। आमच्या आमदाराक आमी जे इन्फॉर्म केल्या उपरांत आमदारान आतां सकाळी येवन घराची सर्वे बीन केलेली आहा, सगळे पयल्या विथ तलाटी एंड ऑफिशियल सगळ्यांक घेवन पयलेली आहा आनी बेगीच्या बेगीन तांकां आसला कितें आहा तो आपूण आदार तांकां दिता म्हण हेल्प कितें आहा तें बेगीन बीन उठवता म्हण तेणें सांगला पळयता आमी गव्हर्मेंट उलोवन फॉर्म बीन भरून पळयता कितें जाता तें करता म्हणून सांगला। केन्ना डॅमेज जालेलें? ते रातचे 12:30 सुमार अकस्मात कोलॅप्स जालें? अकस्मात सगळे न्हिदलेले मरे, सगळे धडाम करून आपुणूच पडला ते। कोणाक डॅमेज बीन जालें? कोणाक ना, एक माजर शिरकाल्ले आनी कोण सगळे भितर आसले। सगळे भितर आसले। आमी पावस ना म्हणून आमी देवा कडेन मागताले की बेगीन पावस येवचो, आनी जेन्ना पावस येयलो आयज म्हाका दिसता 3 दीस जाले ते आसा। आयज रातचे खंय तरी 12 सुमार आमचे बाय मयुरीन आमकां कॉन्टॅक्ट करून सांगलें की रातचे भर पावसान तेंचे नळे वाशे पिड्ड्यार जाल्ले कारणान तो जो मेन भाग जो फुडलो भाग आहा तो अख्खो कोसळ्ळो आनी तरी सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना। ताका देवाची कृपा की ती सगळी भितर आसलेली, कित्याक दिसाची सगळी भायरूच आसता हांगासर। दिसाचें समज कितें वायट बरें घडलेलें जाल्यार कोणाक कितें इंजरीस जावंक शकतालें, कितें वायट बरें जावपाकूय शकतालें। सो पयलीं म्हळ्यार देवाची कृपा की तें जावंक ना। आनी तशेंच आतां आमदाराक कॉन्टॅक्ट केलें, आमदारान इमिजिएटली मामलेदाराक इन्फॉर्म केलें, तलाटीक धाडून तेंची इन्स्पेक्शनूय केलां आतां आनी तांकां सांजचे 4 म्हटल्यार कितें तरी एक इमिजिएट रिलीफ आमदारान सांगलां की आपूण स्वता मामलेदारा कडेन उलयतलो। तेज्या भायर CM रिलीफ फंडाच्या अंडर तांकां थोडो फार कितें हेल्प करूंक शकता पळय तें तेणी करता म्हूण सांगलां आनी तेंची परत तेंची जी घरग्रस्ती सारकी चलची, नॉर्मल म्हणटा तशें जावची, हेजे प्रयत्न आमी सगळे मेळोन करतले। हालींच पावस सुरवात जातकूच खुबशे कडेन लोकांचे थोडी ओल्ड म्हणजे वाशे बी आशिल्ले ते पुसून कोलॅप्स जाली। आज हांगा नीव वाड्या भागान आमी आयिल्ले, थंय एका घरान कोलॅप्स जाली। सुदैवान तांकां कोणाक कांय जावना, ते देवाचें बरें मागपाचें आमी। पुणून रोखडेच म्हाका दिसता मामलेदारांची येवन तांणी ताजी पाळणी केल्या। ताजो एस्टिमेट जातलो, आमी CMI कडेन तांचे कडेन रिक्वेस्ट करपाक घालतले की CM रिलीफ फंडांसून तांकां कितें दिवचें म्हणून प्रत्येक आमी तांकां कंट्रोल परत तांचें घर उबारपा खातीर जाता इतले बेगीन आमी सगळे प्रयत्नशील आसा। आनी हांगाच न्ही तर वेगळ्या वेगळ्या भागांत खंय लँडस्लायड जाता, खंय कितें प्रॉब्लेम जाता, कोणाचें घर कोसळटा, जे दोंगरार आसा तें देंवता घर, ही सगळी आमी पर्सनली सगळे मॉनिटर करता। आनी ताजो म्हणजे खंय कितेंय जालें की आमी रोखडेच ते पावन तांचो कितें सोल्युशन काडपाक, कित्याक आमी आमचो वास्को भितर खुबशे लोक अशे आसा जे मिडल क्लास आसा, तांचे कडेन झूप करून उबारप शक्य जायना। सो खंय तरी सरकाराचो हातभार लावन तांचें घर परत उबारप आनी तांची गृहस्थी जी नॉर्मल आसा ती परत नॉर्मल लायनीर हाडप हो आमचो प्रयत्न आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।